नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात काय मुखेल खबरो. जे कितें घडटा तें सोमतेच दाखोवपाचें डिजिटल मिडिया हें प्रभावी माध्यम अशें मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ताच्या मतमेजणी प्रमाण अस्तंत बंगालात आतांमेरेन 104 मतदारसंघाचे निकाल जाहीर जाल्यात. भाजपाक 72 सुवाती तर तृणमूल काँग्रेसीक 19 सुवाती मेळ्ळ्यात. 5 राज्याच्या वेंचणुकांनी एनडीएन खर कामगिरी केल्या उपरांत लोकांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर खर विश्वास दाखयला अशें मुख्यमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. भुवनेश्वरात जाल्ल्या पयल्या इंडियन इंडोर ओपन कंबायंड इव्हेंट आनी पोल वॉल्ट चॅम्पियनशिपाच्या पयल्या दिसा कुलदीप कुमार हाणें दादल्याच्या पोल वॉल्ट सर्तींत 5.41 मीटर कामगिरी करून नवो राष्ट्रीय विक्रम केलो. आतां पुराय खबरो. आतांचो काळ हो डिजिटल युगाचो आनी ह्या डिजिटल युगांत डिजिटल मिडिया म्हत्वाची भुमिका वठयता अशें मुखेलमंत्री दत्त प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. जे कितें घडटा तें सोमतेच दाखोवपाचें डिजिटल मिडिया हें प्रभावी माध्यम अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. विकसीत भारत करपाक सगळ्यांनी हातभार लावपाक जाय. तातूंत डिजिटल मिडिया लेगीत म्हत्वाची भुमिका वठयतली अशें तांणी म्हळें. ते डिजिटल मिडिया संपादक पत्रकार संघटनेन 3रे राष्ट्रीय महाअधिवेशन 2026चे कार्यावळींत उलयताले. ही कार्यावळ पणजी कला अकादमींत जाली. ह्या वेळार समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हजर आशिल्ले. आपण म्हणतोय की झटक्यात लगेच कुठलीही बातमी पोचवायची असेल तर ती बातमी म्हणजे उद्याच्या पेपरची वाट बघायची गरज नाही किंवा जाऊन टीव्ही लावून बातमी बघायची गरज नाही. हातात असलेल्या मोबाईलवरती तुमच्या डिजिटल मीडियाच्या मुळे लगेच आपण आहे त्या ठिकाणी बातमी आपल्यापर्यंत पोहोचतो. आपण जर बघतोय तर की ह्याचे फायदे पण आहेत आणि याचे तोटे पण आहेत म्हणजे बरेच. त्यामुळे मी तर म्हणेन वेगवेगळ्या योजना किंवा वेगवेगळी कामं ही पण आपण खूप मोठ्या प्रमाणामध्ये आत्ताच्या झेनझीला कळायला लागली. 4 राज्यां आनी पुदुचेरी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या मतमेजणीत सुरवातीक जे दिसून आयिल्लें तेच तरेन दिसभरात मतमेजणी मुखार चलतना कायम आसा. ताज्या मतमेजणी प्रमाण अस्तंत बंगालांतल्या वट्ट्या 293 विधानसभा जाग्यां मदीं आतांमेरेन 104 मतदारसंघाचे निकाल जाहीर जाल्यात. भाजपाक 72 सुवाती मेळ्ळ्यात जाल्यार तृणमूल काँग्रेसीक 19 सुवाती मेळ्ळ्यात. पश्चिम आसामात आतांमेरेन वट्ट 126 विधानसभा जाग्यांमदल्या 101 जाग्यांचे निकाल जाहीर जाल्यात. तातूंतले भाजपाक 73 सुवाती मेळ्ळ्यात. केरळात सगळ्या 140 जाग्यांचे निकाल मेळ्ळ्यात. काँग्रेसीक 63 जागे मेळ्ळे. अभिनेतो राजकारणी सी जोसफ विजय तमिळगा वेत्री कळगम म्हणल्यार टीव्हीके तमिळनाडू विधानसभा वेंचणुकेंत एकूच व्हडलो पक्ष म्हणून इतिहास निर्माण करपाक तयार आसा. टीव्हीके 62 जाग्यांचेर मुखार आसा आनी राज्यांतल्या वट्ट 234 मतदारसंघांतल्यान 40 मतदारसंघ जिखला. 5 राज्याच्या वेंचणुकांनी एनडीएन खर कामगिरी केल्या उपरांत लोकांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर खर विश्वास दाखयला अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. अस्तंत बंगालात विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर प्रतिक्रिया दितना ते उलयताले. पक्षाचो उदय लोकांच्या विश्वासाचो प्रतिबिंब आसा अशें सांगून तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गृहमंत्री अमित शाह आनी भाजपा अध्यक्ष नितीन नबीन आनी हेर फुडाऱ्यांक परबीं दिली. मतदारांचे उपकार मानून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या फुडारपणा खाला देश आनी अस्तंत बंगालाक सुरक्षीतताय मेळटली अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आणि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीचेर विश्वास दवरला आणि इतक्या मोठ्या प्रमाणात भारतीय जनता पार्टी खातीर एनडीए खातीर वोटींग केला. कारण पयले फावटी आमी पळयता की वेस्ट बेंगालात भारतीय जनता पार्टीचे सरकार मोदीजीच्या नेतृत्वाखाली येता. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांणी आसाम आनी अस्तंत बंगालांतल्या भारतीय जनता पक्षाच्या जैताक येवकार दिलो आनी ह्या निकालात विकास केंद्रीत शासन आनी खंबीर नेतृत्वा वेलो लोकांचो विश्वास दिसून येता अशें सांगलें. ह्या जनादेशाक लागून ह्या वाठारांतली प्रगती स्थिरताय आनी समावेशक वाड आनी घटमूट जातली असो विश्वास तांणी उक्तायलो. गोंय भाजपाचे उपाध्यक्ष आनी आदले खासदार नरेंद्र सावयकार हांणी अस्तंत बंगाल आनी आसामांतल्या भारतीय जनता पक्षाची कामगिरी इतिहासीक अशें म्हळां. हे जैत फक्त पक्षाक अभिमानाची गजालूच न्हय तर देशाच्या एकचाराक आनी एकात्मते खातीर व्हड संदेश आसा अशें तांणी सांगलें. जनसंघाचे संस्थापक डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी हांचो खाशेलो उल्लेख तांणी केलो. डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी अस्तंत बंगालाचेच आशिल्ले. काश्मीर आनी देशाच्या एकात्मते खातीर तांणी आपलो जीव ओंपलो. आज पश्चिम बंगालात भाजपाची वाडटी ताकद हो तांच्या बलिदानाचो आनी विचारधारेचो जैत अशें तांणी म्हळें. ह्या यशाचें श्रेय तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गृहमंत्री अमित शाह आनी पक्षाचे अध्यक्ष JP नड्डा परबीं दिवन तमिळनाडू केरळ पुडुचेरी ह्या राज्यांचो पक्षाचो वाडत आशिल्लो आदारूय फुडाऱ्यां खातीर शुभ संकेत अशें तांणी मुखार म्हळें. निमणे तांणी जिखपी सगळ्या उमेदवारांक आनी कार्यकर्त्यांक परबीं दिवन ह्या जैताक लागून देशाच्या उदरगतीचो मार्ग आनी घटमूट जातलो असो विश्वास उक्तायलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20
कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आनी सांज वेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. भारतीय विज्ञान संस्था बेंगळुरू, माय भारत उपक्रम आनी केंद्रीय आदिवासी वेवहार मंत्रालयाच्या सहकार्यान एसटी विद्यार्थ्यां खातीर सेमी कंडक्टर प्रशिक्षण कार्यावळ 2026 जाहीर करता. पयल्या पांवड्याच्या यशा उपरांत देशांतल्या तरणाट्यांक सेमी कंडक्टर तयार करपा सारक्या उच्च तंत्रज्ञानाच्या मळार संवसारीक पांवड्यावेलें प्रशिक्षण दिवपाची ही कार्यावळ एक भांगराळी संद आसा. हें प्रशिक्षण पुरायपणान फुकट आसा आनी भारत सरकाराचो हाका आर्थीक आदार आसा. ह्या प्रशिक्षणाचें खाशेलेपण म्हळ्यार पयलीं मुळावें ऑनलायन शिक्षण दितले आनी मागीर IISc बेंगळुरू हांगाच्या प्रतिश्ठीत नॅशनल नॅनो फॅब्रिकेशन सेंटर हांगा प्रात्यक्षीक प्रशिक्षण दितले. गोंयांतल्या एसटी समाजाची फुडल्या 10 वर्सांत कशे तरेन उदरगत करची हे खातीर व्हिजन डॉक्युमेंट 2037 तयार करप सुरू जाला आनी ह्या खातीर वेगवेगळे मापदंड वापरतले अशी माहिती आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिली. आदिवासी संशोधन केंद्र, आदिवासी कल्याण खातें आनी केंद्रीय आदिवासी वेवहार मंत्रालय ह्या तिनूय संस्थां कडल्यान हो आराखडो तयार जाता. आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर 2220 कोटींचो निधी आसा. हो निधी ह्या समाजा खातीर कसो वापरूं येता हाचे विशीं विचार सुरू आसा. आदिवासी समाजाक भलायकी, साधन सुविधा, खेळ, शिक्षण, जमीन अधिकार, आदिवासी संस्कृती, आदिवासी साहित्य हे संबंधी हो आराखडो तयार करतना विचार जातलो. हे खातीर 100 वांगड्यांची एक समिती नेमल्या. 15 मे मेरेन ह्या आराखड्याचेर मुखेल मुद्दे तयार जातले. येता ते 3 म्हयन्यांत हो व्हिजन डॉक्युमेंट तयार करपाची मोख सरकारान दवरल्या अशें तांणी सांगलें. ज्या पंचायत वाठारांत 35% परस अधीक आदिवासी लोक आसात थंय आदिवासी सुविधा केंद्र उगडटले अशें तांणी सांगलें. 25 मेक जावपी प्रेरणा दिन दिसाच्या कार्यावळींत आयोजनाची ह्या वेळार चर्चा जाली. कसलेच भेदभाव दवरिनासतना सगळ्या आदिवासी समाजान एकठांय येवन आदिवासी समाजाच्या प्रगती खातीर आनी उद्धारा खातीर कार्य करून आपलो आदिवासी समाज शिक्षण, खेळ, वेगवेगळ्या सामाजीक विशयांत मुखार हाडचो अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी म्हळें. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालय, सगळीं राज्यां, केंद्रशासीत प्रदेश आनी वेगवेगळ्या संस्थांच्या सहकार्यान देशांतल्या भलायकी सेवा केंद्रांतल्यान उज्याच्या धोक्यांचे प्रतिबंध आनी निवारण करपाच्या म्हत्वा विशींच्या जागृताय निर्माण करपाक आयज पासून देशव्यापी अग्नी सुरक्षा सप्ताह मनयता. अग्नी सुरक्षा सप्तक ह्या म्हयन्याच्या 10 तारखे मेरेन मनयतले. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्राचो खबरां विभागा वरवीं खबरां वाचक तशेंच अणकारक पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. उमेदवार पदवीधर आसप गरजेचें. पिराय 21 ते 50 वर्सां मजगतीं आसची. कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच इंग्लीश कोंकणी आनी कोंकणी ते इंग्लीश अणकार करपाचें कसब आसचें. प्रसारणा खातीर आवाज योग्य आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे आसा. 5 ते 18 वर्सां वयोगटांतल्या भुरग्यां खातीर प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2026 नामांकन आतां उक्तीं जाल्यांत. प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार हो देशभरांतल्या भुरग्यांच्या असाधारण कामगिरीक मान्यताय दिवपाक भारताची राष्ट्रपती दर वर्सा प्रदान करतात. तो एक प्रतिश्ठीत राष्ट्रीय स्तरावेलो पुरस्कार. हो पुरस्कार शौर्य, समाजसेवा, पर्यावरण, खेळ, कला आनी संस्कृती आनी विज्ञान आनी तंत्रज्ञान ह्या सारक्या श्रेणींत उत्कृश्ट कामगिरी केल्ल्या भुरग्यांक दितात. नामांकनां सादर करपाची निमणी तारीख 31 जुलय आसा. खंयच्याय नागरिका कडच्यान नामांकनां फक्त awards.gov.in हे राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टला वरवींच स्विकारतले. स्वनामांकन आनी पुरस्कारां खातीर शिफारसी ह्या दोगांचोय विचार जातलो. भुवनेश्वरांत जाल्ल्या पयल्या इंडियन इंडोर ओपन कंबायंड इव्हेंट आनी पूल वर्ल्ड चॅम्पियनशीपच्या पयल्या दिसा मध्य प्रदेशाचें प्रतिनिधित्व करपी कुलदीप कुमार हाणें दादल्याच्या पूल्ड वर्ल्ड सर्तींत 5.41 मीटर कामगिरी करून नवो राष्ट्रीय विक्रम केलो आनी भांगरा पदक जिखलें. 21 वर्सां पिरायेच्या ह्या खेळगड्यान पयल्या यत्नांतूच 5.41 मिटराची उंची पार केली. अशें करतना ताणें देवकुमार मीनान केल्लो 5.40 मिटराचो आदलो राष्ट्रीय विक्रम मोडलो आनी मार्चांत तामिळनाडून रेगनजी हाणें केल्लो 5.30 मिटराचो इंडोर विक्रमूय सुदारलो. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 35.2 डिग्री सेल्सियस तर किमान 26.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. जे कितें घडटा तें सोमतेच दाखोवपाचें डिजिटल मिडिया हें प्रभावी माध्यम अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ताज्या मतमेजणी प्रमाण अस्तंत बंगालात आतां मेरेन 104 मतदारसंघाचे निकाल जाहीर जाल्यात. भाजपाक 72 सुवाती तर तृणमूल काँग्रेसीक 19 सुवाती मेळ्ळ्यात. 5 राज्याच्या वेंचणुकांनी एनडीएन खर कामगिरी केल्या उपरांत लोकांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर खर विश्वास दाखयला अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां.
भुवनेश्वरात जाल्ल्या पयल्या इंडियन इंडोर ओपन कंबायंड इव्हेंट आनी पोल वॉल्ट चॅम्पियनशिपाच्या पयल्या दिसा कुलदीप कुमार हाणें दादल्याच्या पोल वॉल्ट सर्तींत 5.41 मीटर कामगिरी करून नवो राष्ट्रीय विक्रम केलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.